Psalm chapter 125 verse 2. जशे पर्वत जेरुसलामाक वेडो घालतात तशे सरेस्पोर आपल्या परचेक वेडो घालता आता आणि सदांकाल. Isaiah chapter 46 verse 3. तुमच्या आवयच्या कुशव्यातां हांवें तुमकां ववयल्या, तुमच्या जल्मातां हांवें तुमकां आदार दिला. Isaiah chapter 46 verse 11. जे हांवें सांगलां ते हांव करतलो, जे हांवें येवजिलां ते हांव शेवटाक पावयतलो. 1 John chapter 4 verse 16. देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोगात जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. 1 John chapter 4 verse 11 to 13. मोगाचेनो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. दैवीक नियाळाची 7 उतरां. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सरीसपोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशां कडेचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 33 verse 18. जीं सरेस्परां भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पोर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वजे सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळतलो, प्रामाणीक मनशाक तो केदीच दंडळूंक दिवचो ना. Jeremiah chapter 31 verse 3. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनूय दाखयतां.